गोंयच्या राजकारणान जर आमी पळयलें जाल्यार सध्या एका पार्टीचेर सारकें उलोवप म्हणल्यार चर्चा चालू आसा ती म्हटल्यार RGP रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आनी ह्या पार्टीचो एकुलतो एक विरेश बोरकर हो आमदार आसा आनी हें सगळ्यांक खबर आसा. तांचे मदींच जाल्लें कोफुसांव तांचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब आनी विरेश बोरकर आमदार जो आसा तांचे मदींच कोफुसांव चालू आसा. आनी ह्या कोफुसांवाचेर जर आमी पळयलें जाल्यार हे आतां आख्खें गोंयभर जाल्लेलें आसा. सोशल मिडियाचेर वेगवेगळे पोस्ट घातल्या उपरांत हे जे कोफुसांव आसा हे लोकां मेरेन पावल्ले आसा. आतां आमी जाणून घेवया लोकांनी निवडून दिल्लो विरेश बोरकर जो आसा ताचेर लोकांनी फुडें कसो विश्वास दवरचो, लोकांचो फुडें विश्वास आसतलो काय 27च्या इलेक्शनाक विरेश बोरकर हांकां घरा बसचें पडटलें. लोकां कडल्यान जाणून घेवया की फुडें RGP पार्टीचें कितें जातलें. सध्या जर आमी RGचे कोफुसांव पळयले जाल्यार तुमचें मत कितें, तुमकां कितें दिसता RGन एके कडेन रावन फुडें व्हरपाचो पक्ष काय कशें कितें? खरी खबर कित्याक लागून आयज वातावरण अशें आसा म्हणजे वातावरण तर हें जातलें न्हू हालतलें न्हू जाल्यार RG तेंच्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. आनी हे जे कितें लोक करता हे दोगांय हेंच्या मदीं हेंच्यांनी दोगांयनी एके कडेन बसून ते कॉम्प्रोमायज करूंक जाय नाल्यार तेजें सोल्युशन येवचें ना. ओके, 27चे कितें जातलें तुमकां कितें दिसता? लोकांनी जो विश्वास दवरला RGचेर तो खंय तरी ताका म्हणजे 110% हे जर अशें नाटकां करीत जाल्यार हे खंयच उरचें ना. आनी BJP तर सद्या फॉर्मान आसा आनी सांगपाचें म्हणटा तें कितें ह्या लोकांक खबर आहा मातशें तरी तुमी कितें करीत जाल्यार बाबा मातशी तेंची मार्जीन कमी जातली. हेजे पलीकडे कांयच जावचें ना. आतां म्हणजे सादारण हें उदाहरण एकमेकाचे दोगूय एका प्लॅटफॉर्मार बसत आनी प्रॉब्लेम तर सॉल्व जालें जाल्यार एका बरें मार्ग येतलो. ना जाल्यार लोकांक आनी RG बिरजी नाका. हें आसा ते न्यू पार्टी ज्यो येता न्हू हेंकां बेज उरना अशें जातलें मागीर. सो 27 RG घरा वचचें पडटलें म्हणटा अशें म्हाका तरी दिसता. जाल्यार वायटूच म्हणटा आणि वायट केलें जाल्यार बरेंच म्हणटा. तितून कांय इंट्रस्ट हे करून कांय फायदो ना. तेंचे ते झगडटले तेंचे ते एक जातले. लोकांनी फुडें विश्वास दवरचो म्हणटा विश्वास दवरपाचो काय म्हणजे कितें आतां पळय तेंचो एकूच MLA आसा तो आनी तेंचेर तेंचो विश्वास ना. आनी कितें उलयता लोक म्हाका सांगपाक तेंचो तर तेंच्या MLA तर विश्वास ना जाल्यार फुडें आनी उलोवन कांय अर्थ ना ताका. फुडें आतां इलेक्शनाक टायमार ते परते एक जातले परते तेंचे तेंच जातले. एकदां तुजो विश्वास गेलो मनशाचो येतलो की ताका कांय अर्थ उरना मागीर. तुमी ठाम आसा की तांच्यांनी एक जावचें एक जावचें जाल्यार ते करता. हय पार्टी मुखार कितें आसता पॉलिटिकान एकामेकाचे हें आसतात ना अशें ना. तुवें बरें केलें की म्हाका मातसो दुखता आनी बरें केलें की तेका त्रास ते आसतात पॉलिटिक्सान. सोशल मिडिया घाला म्हणजे आपलीच मातसो करून घेवप जाल्यार तेंचे भितर तेंच्यांनी हें करप आनी बरे तरेन हें करप. तेंचें नांव दवरपाचें जाल्यार तेंच्यांनी करप. आतां म्हाका दिसता कितें RGचे आमी पयलीं RG म्हणून कांयच खबर नासली पयलीं. आतां लोकांक सोशल मिडिया पळोवन लोकांनी कितें चिंतलां कितें RG बाबा बरी आसली. आतां सद्या तेंचे भितरूच वाट चालू आहा. कितें आतां सोशल मिडियाचेर सगळे कडेन लोकांक सगळे अख्खे गोंयाभर जालें हे सगळी तेंचे भितरूच कॉन्फरन्स चलता. तेंचे तेच सगळी आपले आपस भितरूच चलता. आतां फुडल्या वर्सा 2027 इलेक्शन आहा. आमी चिंतलेलें कितें हे फाटी RGक बरो सपोर्ट करपाचो पण आतां तेंचे भितर तेंचे प्रेसिडेंट चिंतून जाय कितें बाबा फुडल्या वर्सा इलेक्शन आमी अशी करून कितें लोकांनी कितें चिंतपाचें आनी हांकां कशी म्हणून वोट घालपाचो लोकांनी ते आतां RGन चिंतून आपले भितरले भितर तेंच्यांनी कितें तरी सॉर्ट आउट करूंक जाय. पूण ज्या लोकांनी विश्वास दवरला RGचेर तेंचें कितें? तेंच न्हू आतां तेंच्यांनीच कितें तरी चिंतूंक जाय न्हू. विश्वास आतां कसो म्हणून विश्वास करपाचो हे आपले RGनूच चिंतूंक जाय न्हू. बाबा आमीच भितरले भितर झगडी केल्यार कशी जातले तांकां फुडें कोण हाडटलो निवडून. आनी म्हाका दिसतालें कितें RG बरी आसली म्हणून कित्याक सगळे कडेन ताणें फायट दिला. RGन बरी फायट दिली पण तेंचे भितरूच आतां अशी लपडी चलता जाल्यार लोक कशी विश्वास करपाक लोकांनी विश्वास मतूच दिवचो ना न्हू कोण तांकां आतां फुडें. ते 27 ताणें ओगी घरा वचपाच पडटलें तांकां. RGPच्या मदीं जे सध्या आतां कोफुसांव चल्ला हाचेर तुमचें कितें मत, तुमी कितें सांगता? तेंच्यानी एकवट रावन हें करपा जाय. ते सगळ्या पार्टी कितें एक एकल्याचीच न्हू ती. ते सगळ्यांनी एक रावन एक करपा जाय. पूण म्हणजे मनोजान आनी विरेशान एकवट येवंक जाय म्हणटा. एकवट येवंक जाय. ओके, फुडें लोकांनी तांचेर विश्वास दवरचो दिसता तुमकां? एक केलें जाल्यार विश्वास दवरपाचो न्हू एकवटी रावल्यार. आनी 27 तांकां म्हणजे चान्स मेळटलो लोक दितले दिसता? एकवट रावत जाल्यार शुअर चान्स आहा तांकां. RGचे कोफुसांव चल्ला ते तेंचे पार्टीमध्ये कितें आहा पळय न्हू पब्लीक डजंट नो ते केन्नाय जाता एक केन्नाय जाता बदलता तेंचेर कांय विश्वास ना. ओके पण आयज परी पार्टी ती आहा ती RG पार्टी बरी आसा
आनी अशेंच चलचें बरें चलचें आनी बरें काम करचें. विरेश बोरकर बरें काम करता, वायट करिना. आतां तेंचे मदीं कितें पर्सनल इशू आहा देट वी डोंट नो वॉट हॅज एक्झॅक्टली वॉट हॅपन अलॉंग विथ देम. So they has to compromise, come in a nice way and do the proper way, and they has to work for the country, for the state, for Goa state. That is our aim. They should not fight, because fighting will not work at all. Something has to come for the conclusion and make for people also happy, and they show the people that we are in good terms, and people also will respect them. If they fight like this, people will not respect them. पूण लोकांनी आतां जितल्या लोकांनी विश्वास दवरला तेंचो लोकांचो खंय तरी विश्वास आतां हे जाला आसतलो न्हू, कित्याक हेच झगडटा. लोकांचो विश्वास ना पळय. लोक दोनूय वाटेचे उलयता, बरें उलयता वायटूय उलयता. विश्वास कोणाचो ना अजून तरी आतां ते तशें केलें म्हणून लोक विश्वास ना कोणाक. तर आतां म्हाजें बरें विरेश बोरकर डेफिनेटली आय विल हेल्प फॉर. तशेंच विरेशन जाय तेन्ना 39 प्रोजेक्टा पासून जाय हेल्प केला, आनी कितें प्रोजेक्ट्स पळय आतां ते बंद केल्या. सो पीपल वील गीव. अशें ना की लोकांच्या मनान अशें कांय येवचें ना, वायट कांयच येवचें ना. लोक करतले, लोक दितले तांकां. आय हॅव फूल faith that people will give them support. And people want that party. People will definitely give them good respect, and people will give them good votes. That I believe, because people know a lot of parties are coming, and अशी पार्टी आता की सगळे पार्टी बरें काम करता म्हणून ना अशें ना. सो ऑपोजिशन पार्टी जाय. जेन्ना ऑपोजिशन पार्टी आसता तेन्ना खरो हें आसता, खेळ आसता. सिंगल्स पार्टी उरल्यार तर कांय खेळ आसना न्हू. सो बेटर, आनी आय होप दे वील कंटिन्यू विथ गुड प्रोग्रेस, and people will happy. And I also assure them they should do the proper job. People will be also alert and get the proper democracy in this state of Goa. That's all. जे आरजीचे कुफुसांव चल्ला हे सगळ्यांकूच खबर आसा, आनी ताचेरूच लोकांची मतां घेवपा खातीर आयज आमी पणजे हांगासर आयिल्ली. जर आमी पणजे ह्या वेगवेगळ्या लोकां कडेन उलयली तेन्ना लोकांनी जे आपलें मत मांडलां तें म्हटल्यार लोकांचे मत आसा तें म्हटल्यार समज आरजी पार्टीन समज जर विरेश बोरकर आनी मनोज परब हांच्यांनी समज जर एकवट केलो ना जाल्यार लोकां आरजी पार्टीक खंय तरी घरा बसचें पडटलें. आनी लोकांनी म्हणजे तांकां सजेशन सुद्दां दिलेली आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. ती म्हटल्यार खंय तरी पार्टी ही एकवट आसल्या जाल्यारूच उरतली, ना जाल्यार खंय तरी ती उरपाक शकना. त्याच बरोबर कांय लोकांची मत जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना लोकांनी असो सुद्दां कॉन्फिडन्स दवरला की खंय तरी आरजी ही 27च्या इलेक्शनान येतली. विरेश बोरकारान आपले वेगवेगळ्या भागान जे आसा ते आपले काम केल्लेले आसा, आनी ताचे खातीरूच विरेश बोरकर जो आसा हो आपलो जो टर्म आसा तो कंटिन्यू करतलो. 27च्या इलेक्शनान आरजी पार्टी ही दिश्टी पडटली अशें सुद्दां सांगलां. जाल्यार कांय लोकांचें मत आसा तें म्हटल्यार एकवट येवंक ना जाल्यार 27च्या इलेक्शनाक आरजी पार्टीक घरा बसचें पडटलें अशें सुद्दां लोक आमकां उलयतना दिश्टी पडले. जाल्यार अशाच वेगवेगळ्या अपडेट्सां खातीर आनी वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. हांव वर्षा आश्वेकर. The Voice for Goy.